बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इश्टानो, तुमकां सुमेस्तांक या दिसाचे प्रणाम पाठवून कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज साध्या काळाच्या 10व्या हप्त्याचो आयतार, वर्स 2. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 3, वळी 9 तावन 15 पर्यंत. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारले, तूं खंय आसाय? ताणें जाप दिली, तूं बागेन चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. देवान ताका सवाल केलें, तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी सांगातीन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. सर्वेस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारलें, हें तुवें कित्याक केलें? स्त्रियेन जाप दिली, सोरपान म्हाका फसायली आनी हांवें तें केलें. तवळ सर्वेस्परा देवान सोरपाक म्हळें, तुवें अशें केलें देखून सर्व जानवरां आनी मनजाती मदें तूं शिराप पडलेलो जावं. तुज्या पोटाचेर तूं सोरतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं खातलोय. तुजे आनी स्त्रिये मदें, तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय घालतलो आनी तिची संतत तुजें मस्तक चेंचतली आनी तूं तिचे खोटेक कोंस मारतलोय. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन भयणीनो, आयचें पयलें वाचप आमी गंभीर रितीन घेतलें जाल्यार वा गुंडायेन नियाळ केलो जाल्यार जायते विशेश संगती हांगसर पळोवंक मेळटात. विशेष संगती कसल्यो त्यो? देव हांगा कण्ण मुच्चाले खेळटा की म्हणचे सवाल उदेल्यार आजाप ना. कित्याक देव दादल्याक विचारता, तूं खंय आसाय? आदाम आनी एवेक बें दिसता आनी ती लिपतात. कित्याक बें दिसता? ती विणगी आसली. तर हाच्या पयलें ती वस्तूर न्हेसताली गे. वाचप म्हणटा, सोरोपो पोटाचेर सोरतलो आनी धुळू खातलो. तर हाच्या पयलें सोरोप पांयान चलतालो गे. आमकां कळीत आसा सोरोप धूळ खायना, ताचें खाण वेगळेंच आसा. आनी आतां आखरेक शिक्षा कोणाक? सोरपाक. अरे सोरपाक कित्याक शिक्षा? सैतानान सोरपाचो वेस घेतिल्ल्यान सोरपाक शिक्षा दिजे? आदाम आनी एवेक नाडचे खातीर सैतानान कितें केलें? सोरपाचें रूप घेतलें
तर सोरपाक कितें शिक्षा? भोवन आनी भयणीनो, आमी ओपून घेवचें की ही एक काणी, हें चारित्रीक गणित न्हय, चारित्रीक गणित न्हय. पूण ह्या काणये मुखांतर देव एक संदेश दिवंक आशेता. आनी मनशाच्या मोतींत आसच्या जायत्या सवालांक तो जाप दिवंक आशेता. कसलीं सवालां? मनीस कित्या कश्टता? मनीस कित्या मरता? एकलो दादलो स्त्रियेतय आनी स्त्री दादल्यातय कित्या आकर्शीत जाता? एक दादलो स्त्रियेचेर कित्या अधिकार चलयता? देवूच ना म्हणचे भशेन मनीस कित्या जियेता? काम कित्याक इतलें त्रासाचें? आमी आशिल्लें फळ आमच्या भुमींत कित्या मेळना? भुरग्याक जल्म दिवंक एका स्त्रियेन कित्याक इतलें कश्ट जे? जायतीं सवालां मनशाच्या मोतींत आसात आनी ह्या सवालांक ह्या काणये रुपांतर जाप दिवचे प्रयत्न केला. भोवन आनी भयणीनो, उत्पत्ती पुस्तकांतलें हें गणित वा ही काणी स्पश्ट करता की वायट देवातावन येना, बगार मनशातावन. उडास दवरया. देव केदिंकच आमकां पाड करिना, बगार मनीसच ताका वायट आशेता. देवान सक्कड बरें केलां, पूण कोणें पाड केलें? मनशान देवान रचलेली सोबीत रचना पाड केली. कशें? तांच्या मोतींत एक आयडिया आयली. कसली आयडिया? देवा विणे आपूण जियेता जाल्यार आपूण संतोश्ट आसतलो, आपूण संतोषान जियेतलो. कसली आयडिया? देवा विणे आपूण संतोषान जिवंक शकता, देवाची गरज ना, ही एक आयडिया. आनी ती आयडिया ताका कशी आयली? सोरपाच्या रुपार आयली. म्हणजे सोरोप कसो येता? सांगून येता गी? आवाज करून येता गी? ना, सावकास येता. कोणाकच कळना नातले बरी येता. आनी तशेंच ह्या सोरोप कशें येता पळया, सावकास आवाज नासतना, कोणाकच कळनासतना, तशेंच ही आयडिया मनशाच्या मोतींत रिगली. ताच्या काळजाक रेवडली आनी ताका वायट करूंक प्रचोदन दिवंक लागली. आतां हाचो परिणाम कितें जालो? जो कोण पातक आदारता तो देवातावन पयस वेता. पातकाचो पयलो परिणाम ह्या काणयेन पळया. ते चिंतात की देवा विणे म्हजें जिवीत हांव जिवंक शकता. आनी येदोळ म्हणसर देवाक इश्ट म्हणून लेखतलो मनीस पातक आदारतच देवाक पळोवन भियेता, देवाचें बें दिसता, देवाक तो इश्ट म्हूण लेखिना. आनी त्या देखून देवातावन तो पयस पावता आनी तो चिंता की देव इश्ट न्ही, बगार तो म्हाका पनिशमेंट दिता, तो म्हाका शिक्षा दिता, तो म्हजी झडती करता. त्या देखून देवातावन लिपोवन रावचें प्रयत्न जाता. पातकाचो पयलो परिणाम आमी देवातावन पयस वेता. देवाक इश्ट म्हूण लेखच्या की आमचो वैरी, आमकां शिक्षा दिवचो अशें आमी लेखता. दुसरें, पातक मनशाक आनी एका मनशातावन अलग करता.
देवान आदामाकडे विचारले, तुवें फळ केलें गी? वय केलें, म्हाका त्या स्त्रियेन दिलें. स्त्रिये लागीं विचारतना स्त्रियेन सोरपाक बोट दाखयलें. भोव न्हू भयणीनो, जो कोण पातक आदारता तो आपणाची सूख वळखून घेना. बगार आपणाच्या सुखीक आनी एकल्याक तो कारण करता. आनी अशें आनी एकल्याक द्वेश करता, आनी एकल्याचेर आक्रमण करता, धाड घालता. देवान मनशाक रचलेलें ह्या उद्देशा खातीर न्ही. एकामेकाक आदार दिवंक, एकामेकाक सुदारसून जिवंक. पूण आतां कितें करता पातक? तांकां एकामेकाक वैरी करता. इश्ट करचे बदलाक तांकां वैरी करता. कोण? पातक. तिसरें, पातक आदारलेल्या मनशाकच नाश करता. पातक करचें केदाळा, म्हाका देवाची गरज ना, हांव देवा विणें संतोशान जियेता म्हणून. आनी अशें देवातावन पयस वचून स्वार्थी जाल्लो मनीस संतोशान जिवंक शकना. बगार तो आपणाच्याच नासाक कारण जाता. आपणाच्याच नासाक कारण जाता. कित्याक म्हळ्यार पातक आदारतच तो एकसुरो जाता, तो नागडो जाता, आनी ताका ताचीच लज दिसता, आनी तो हेरां संगी जिवोवच्याकी तो एकसुरो जिवंक आशेता, लिपोवन रावता, सत वळखून घेना. चवथें, पातक आमच्या आनी परिसरा मदलो संबंद बिगडायता. मनीस आज पातकी जावन, स्वार्थी जावन देवान रचलेली ही सोबीत संसार सृश्टी आज कितें केल्या? त्या देखून आज आमी आशिल्लें बेळें मेळना. पावस येवच्या वेळार आवरू, पावस येवच्या वेळार गिमू, गिमाच्या वेळार पावस आयलो जाल्यार आवरू. हाका कारण कोण? मनशाचें स्वार्थ. आनी कोण कारण? पातक. वय मुखार भोव न्हू भयणीनो, पळया एका आपुरबायेच्या काणये मुखांतर कितलीं लिसांवां आमकां देवान दिल्यात. तर आतां आख्रेक एक सवालकी आमकां सोडवून ना गी. असल्या संकश्टांतवन आमकां राखचें कोणें? ही काणी निराशेंत आखेर जायना. बगर आमकां आसा वाट, आमकां आसा सोडवण, आमकां आसा जैत जेजू थंय. जेजू ह्या संवसारी आयलो ह्या सकट बांदपासांतलें आमकां राखूंक आनी सुटोवंक. तर देवातावन पयस वचून संतोश सोदचो नाका. बगार देवा थंय आसून संतोश समाधानेन जिवंक प्रयत्न करया. भोव न्हू भयणीनो, आयचें किर्तन जर देवान आमच्या पातकाक सरी जावन शिक्षा दिली जाल्यार आमी कोणी सर्गींच्या राजांत रिगोवंक शकचे ना म्हूण म्हणटा. जेजू वा देव आमच्या पातकाचे लेख धरिनासतना ताची काकुळतू, ताचें बोगसणें आमकां दिता. ताका देखून उतरां आसात पळया. तूं सुम्या जर खोटेपण लेखशी, तुजे मुखार रावत कोण? तुजे लागीं आसा पातकाचे बोगसणें आनी बया भक्त. देवा थंय आसा बोगसणें आनी आमकां देवा थंय आसूंक जाय बया भक्त. कशें रात
सकाळींच्या फांत्याक आशेवन आनी लालेवन आसता गे, तशें आमी सुम्याक लालेवन आसूंक जाय म्हूण किर्तनकार म्हणटा. असली तान आमचे तें उदेवच्याक, सुम्याक सदांच लालेवन रावच्याक जाय असो आदार ह्या वेळार आमी मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्परा सवें आसा काकूळट, संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच येता. सर्वेस्परा सवें आसा काकूळट, संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच येता. पाताळा तावन सुम्या हांव तुका बोब मारतां. सुम्या आयक म्हजो ताळो, तुजे कान चीत दिव दीत म्हज्या कलते विनतेच्या ताळ्याक. सर्वेस्परा सवें आसा काकूळट, संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच येता. तूं सोम्या जर कोटेपण लेखशी, सोम्या तुजे मुखार रावत कोण? तुजे लागीं आसा देखून पातकांचें बोगसाणें, आमकां आसा तुजी भयाभक्त. सर्वेस्परा सवें आसा काकूळट, संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच येता. म्हजो आत्मो सोम्याची वाट पळोवनूच आसा. ताच्या उतराचेर म्हजो आत्मो बरो वसून रावला. केन्ना फांतें जायत अशें म्हणून पाऱ्यागार आशेवन आसता, त्या वरनी चड म्हजो आत्मो म्हज्या दनयाक आवंडेवन आसा. सर्वेस्परा सवें आसा काकूळट, संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच येता. ये इस्रायेला, सोम्याची वाट पळोवन राव, कित्याक ताचे लागीं आसा काकूळट, संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच लाभता. तो इस्रायेलाक तिच्या सर्व कोटेपणांतली सोडयतलो. सर्वेस्परा सवें आसा काकूळट, संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच येता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन मालिन रीस वास वामंजूर मंगळूर तावन, विनीत फर्नांडीस दायसर मुंबई तावन, डायलन मोनिस मूडबिद्रे तावन, मेलिसा डिसोजा तोक्कोट्टू मंगळूर तावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तशेंच एझेत आनी ओत्सुला डिसोजा तिवी गोंयांत तावन लग्न जिविताची 50 आनी 5 वर्सां संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या भायर ऑगोस्ता डिकुन्ना आसोलना गोंयांत तावन देवादीन जाल्ल्या हिका सर्वेस्पर देव सासणीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.